आयची रेसिपी बाबा मला गुळला गोज्जू हंगामे वांगण यूज केला मला म्हाका गुळ मेळनाशिल्लें एक मिडियम सायजाचे वांगण धुवन पुसून घेवया 1 टीस्पून तेल लावून घेवया गॅसांतू हाई फ्लेमांतू दवरया हे प्रोसेस रन्नेंते करियत साइड वेज फस्ट भजून घेवन मागीर देंटा लागी भजून घेवया ये टोटल प्रोसेस 5 to 10 मिनिट्स लागता ताजी भायले साली करकुरी जेवते बाजूका ऑलमोस्ट भजून येता ना वैंगणाचे लायक स्मोकी फ्लेवर येता हें रेडी जाल्लें गॅस ऑफ करया आनी निवोवच्याक सोडया कंप्लीट निवल नंतर ताजे भायले साली काडून घेवया आनी एक फोक स्पूनांतू मॅश करून घेवया मॅश करचे पयलीं फुडें एक वेळा सम पळोवन घेयन ती 2 टीस्पून चिंचामाचो रस्सो चिंचम ना जाल्यार लिंबू यूज करियत अर्ध टीस्पून मीठ एक तर्ण मिरसांगी अर्ध इंच अल्ले एक सनाची पियाव हे पूरा काडून घेवन सम एक वेळा मिक्स करून घेवया हांगा मिक्स केल्यार जाता हातान चिळलेले जाता सेमी ड्राय कन्सिस्टन्सीक उद्द घालून घेवन एडजस्ट करून घेवया एक दोन 2 टीस्पून नाल्ल तेल घालून घेवन सम मिक्स करून सर्व करूक रेडी ह्या रेसिपी त्याग जनांक पावता हे फ्रिजांतू स्टोर करून घेवका आनी 1 दीस भितरी सर्व का ट्राय करून कशी जेली म्हूण आमगेल्या कमेंट सेक्शनांतू सांगेन ती थँक्यू